हांगाचो जो व्यू आसा पळय न्हू म्हाका दिसता एकदम माडी रेल परेल ना पनवेल आता त्यांनी म्हाका मडगांवच्यान थिवी हाडून पायला रेल्वे स्टेशना कडेन. चलिए शुरू करते हैं. सो आता वरां जाल्ली आसा सारकी 4:30 आणि आता आमी वयता देवळान. वाव कितें आहा तें पळोवया. हांगासर कोणूच येवपाक मेळनात पूण हांव येयला हांगासर. ओ माय गॉड बेश्टो येयल्लो हांगासर आनी हांगाचो जो व्यू आसा पळय न्हू म्हाका दिसता चडूच पावर आहा. हांगासर एक बारीकशी वाट आसली आनी हांव हांगासर येयलो आनी हांगा चड व्यू बरो आसलो. सो मागीर सांग कोणाक येवपाक दिनान ते एक दार ओपन आसलें पूण हांव येयलो हांगासर. एकटो आसतना अशें कितें कितें करपाक मेळटा. हांगासर टोटल 3 देवळां आसा. एक शंकराचें आसा मदलें आसा पळय तें आनी तेज्या लेफ्ट सायडीक आसा गणपतीचें आनी रायट सायडीक आसा एक देवीचें. म्हाका दिसता तें आमचे पार्वतीचें आसतलें. बेस्ट हांगा फिलींग आसा. सगळ्यांनी येवचें हांगासर स्पेशल कोण येवंक ना ना जाल्यार. सो आतां हा मुर्डेश्वराच्या मेन मुर्ती जी आसा पळय आतां थंय वयता आमी. सो फायनली आमी मेन मुर्ते कडेन पावल्ले आसा. तेरे नाम की जोत ने सारा हर लिया तमस मेरा. नमो नमो जी शंकरा भोलेनाथ शंकरा जय त्रिलोकनाथ शंभु हे शिवाय शंकरा. नमो नमो जी शंकरा. हांगासर तुम्ही पळोवंक शकतात लिंग आसा. हांगासर भितर वयतलो जाल्यार भुमिका केव एंट्रन्साक घेतलो जाल्यार हांगासर तुका एक तिकेट काडची पडटा 20 रुपयाची. तिकेट काडपाची वचपाची. वाव एक शनी मंदिर आसा खंय थंयसर या मेळटा. हांगासर एक बीच आसा आनी बिचा वयल्यान हांगा बसी वयतात. कितें रे हायवे. सो आतां आमी हांगासर या आनी हांगाच्यान आमी आतां शंकर पळोवया कसो दिसता पळय तो. वयल्यान आनीक मजा बरें दिसता खंय. टिकेट काडलेली आसा 20 रुपया. बॉम्बेची सगळी जाणा परेल ना पनवेलची हांगासर आनी ह्या वास्कोची पळय आमची गोंयची ही गोंयचीच आहे वास्को. आमी हांगासर पावल्ले आसा. बाय सगळ्यांना भेटूया. बाय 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 टेक केअर. 800 पिवया आता खाऊया कातली पतला पतला पत्ते नाल नाल नाही बारीक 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 बारीक. गवडे हिंदी कळना आमकां कन्नड कळना. थँक्यू. उत्तम माडीत कळ आणि काय कळना. उत्तम माडी गोवा हां हिंदी कन्नड इल्ले बरी हिंदी इल्ले थोड़ा. थैंक यू. ऐसा करो करो. बाय बाय. नुस्ते भी आमर कसे कसे बांगडे कसे कितना बांगड़ा. हाँ 100 को 12. और ये मोटा वाला 100 को 3. सो आता हांव वयता रेल्वे स्टेशना कडेन. 6:30 एक ट्रेन आसा मडगांव वयता पळय ती थंय वयता नाल्यार म्हाका डायरेक्ट 2 डायरेक्ट थिवी आसा. जायंगे भाई
भाई रेलवे स्टेशन ब्लॉग नहीं कर रहा वीडियो। अब यूट्यूब पे आओगे आप आगे देखो, नहीं तो पीछे से कोई ठोक लेगा स्कूटी के साथ। हिंदी आती है आपको? हिंदी थोड़े आते हैं। थँक यू, ये लो आपको 50। थँक यू। आता हे कपडे घातल्या पळय ते चेंज करता स्पेशली देवाक लागून आनी ते अशेच घातलेले कपडे। सो आता आमी इडली खावया मुर्डेश्वर रेल्वे स्टेशनाचेर। ही पळय ती इडली बरी ना, म्हाका आवडोंक ना ती। तर आमची आतां ट्रेन येयल्ली आसा हांगासर। आतां वरां जाल्ली आसा सारकी 7:20 तर आता आमी पावल्ले आसा मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर आनी वरां जाल्ली आसा सारकी 10:30। आतां मुर्डेश्वर टू मडगांव मेरेन ही लास्ट ट्रेन आसली। आतां थिवी वचपाक म्हाका आतां कांय खबर ना कशें कितें तें, काउंटराचेर चॅक करता आनी पळयता। थिवी जाने के लिए कौन सा ट्रेन है अभी? थिवी नहीं है। कितने बजे? 3 बजे। ये फंस गया। आतां रावया हांगा, आतां जाली 10:30 जाल्या वरां हांगासर आनी म्हाका आतां कितली वरां रावंक जाय तें पळया। पण वत आसा रावपाक, कांय प्रॉब्लेम ना म्हाका। आतां एक सँडवीच घेतला, खावया भूक लागल्या। हो एक आमचो गोंयचो गावलो आसा बोरयेचो सद्या मडगांव रावला। नाका बरें आनी आमची ट्रेन आसा 3:30 हांगासर येतली मुर्डेश्वराच्यान हांगासर, मागीर मडगांवच्यान थिवी 3:30 थंय 4 बी पावतली ती थिवी। सो हांगासर हांव बसलेलो आतां म्हणल्यार 3:30 येतले रावतलो। सो हो म्हाका बॉय गावलो आमचो बोरयेचो, साईबाबाचो थंयचो देवूळ आहा पळय थंयसर, आकाश नांव तेजें। आनी तो खंय आतां बाबडो म्हाका थिवीये पावपाक येता, ते काय ताका नाका म्हणल्यार आयकना बाबडो। बट थँक्यू सो मच आतां इतलें हें करता। हो आकाशा वांगडा आतां डायरेक्ट घरा पावतलो थंयसर। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा, निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। आतां तेणी म्हाका मडगांवच्यान थिवी हाडून पायला रेल्वे स्टेशना कडेन। म्हाजी गाडी हांगासर आसा पळय। आतां वरां जाली कितली 1 जाल्ली आसा आनी वालोर तुका देवाच्यान। थँक्यू सो मच। वेलकम। बरें थँक्यू सो मच। पता नहीं किस रूप